अध्यायी 26 देवा आनी मनशा मदें सल्लो. ताणें मोइजेक म्हळें, तूं आनी आरोन, नादाब आनी अबिहू आनी इस्रायल लोकांच्या मालगड्या पैकी 70 जण सर्वेस्पराशी वयर येया आनी पयस तावन धरणीर सरपटून ताचें आराधन करा. मोइजेन एकल्यान मात्र सर्वेस्परा लागीं वेचें, हेरांनी लागीं सरचें न्हय आनी लोकान मोइजे सांगता वयर येवचें न्हय. मोइजेन येवन सर्वेस्पराची सर उतरां आनी सर कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकान एका ताळ्यान जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्परान सांगलीं सर उतरां आमी पाळटले. देखून मोइजेन सर्वेस्पराची सर उतरां बरोवन घालीं आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले. उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले. तांणी होमबली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सर्वेस्पराक शांती बली भेटयली. मोइजेन रगतांतलें अर्दें काडून एका आयदनांत घालें आनी उरलेलें अर्दें रगत वेदीचेर शिंपडायलें. ताणें सल्ल्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वाचून सांगलें. तांणी जाप दिवन म्हळें, जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटले, आमी ताका विधेय जातले. उपरांत मोइजेन रगत घेतलें आनी तें लोकांचेर शिंपडावन म्हळें, हें तें रगत सर्वेस्परान ह्या उतरां प्रमाणें तुमचे कडेन केल्ल्या सल्ल्याचें. मोइजे आनी आरोन, नादाब आनी अबिहू आनी इस्रायल लोकां मदले 70 मालगडे वयर गेले. तांणी इस्रायलाच्या देवाक देखलो. ताच्या पांयां तळा नितळ आकाशा परी आसलेल्या इंद्रनील फातराचें आसन आसलें. पूण ताणें इस्रायलितांच्या फुडाऱ्यां विरोध आपलो हात उबारलो ना. देवाचेर आपली नदर दवरून ते रावले. ते जेवले आनी पियेले. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, पर्वत चडून म्हजेशीं ये आनी हांगा राव. लोकांक शिकोवचे खातीर हांवें बरोवन घाल्ले कायदे आनी उपादेश आसलेल्या फातरांच्यो फळयो हांव तुका दितलों. देखून मोइजे आपल्या सेवका जोशुआ समेत उठलो आनी ते देवाच्या पर्वता वयर चडले. ताणें मालगड्यांक सांगलें, आमी तुमचेशी फाटीं येसर तुमी हांगाच रावा. आरोन आनी हूर तुमचे समेत आसात. कोणायच्या तक्रारा विशीं न्याय निर्णय करूंक आसल्यार तो ताचेशीं वचूं. मोइजे पर्वता वयर चडलो आनी एका कुपान पर्वत धांपलो. सर्वेस्पराचो प्रताप सिनाय पर्वताचेर परजळ्ळो. 6 दीस कुपान पर्वत धांपलो आनी 7व्या दिसा सर्वेस्परान कुपांतावन मोइजेक उलो केलो. इस्रायलितांक सर्वेस्पराचो प्रताप पर्वताच्या शिखराचेर ग्राशितल्या उज्या परी दिसलो. मोइजे कुपांत भितर सरलो. तो दोंगरा वयर चडलो आनी 40 दीस आनी 40 राती थंय रावलो.